नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. हांव गौरीश परब आमोणकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारुया हेडलायन्साचेर. तिसवाडी मंडूर उटांगराच्या पावसान घराची वणत कोसळून आवय आनी पुताक मरण. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी मातयेच्या ढिगाऱ्या पुंच्यान काडल्यो कुडी. 24 वरांत राज्यात वट्ट 9.26 इंच पावस. न्हंयबाग आनी धारगळे राष्ट्रीय महामार्गाचेर परतून राखणे वणत कोसळ्ळी. वाळपय वचपी रस्तो उजगांव खसलो. कुट्टे रस्त्या कुशीकची राखणे वणत कोसळून कुळागराचें लुकसाण. मंत्रिमंडळ फेरबदलाच्यो चर्चा मुखेलमंत्र्यान भायरायल्यो. सध्या लक्ष विधानसभा अधिवेशनाचेर भाजपा आमदार मंत्र्यांच्या बैठकी उपरांत मुखेलमंत्री उलयलो. पक्षाच्या आदेशा वयल्यान मंत्रीपद सोडले. पक्षा कडेन प्रामाणीक बंडखोरी केल्ली ना. मुखेलमंत्री पदाची जबाबदारी स्विकारपाक आपूण तयार, आदलो मंत्री निलेश काब्रालाचें वक्तव्य. आसगांव प्रकरणांतली मुखेल दुबावीत पूजा शर्माच्या अटकपूर्व जामिना वयली सुनावणी पुराय. जामिना वयलो निकाल 10 जुलय मेरेन दवरलो राखून पंचायतीन केली आगरवाडेकराच्या मोडिल्ल्या घराची पळोवणी. पिळगांवात शेतकारांचो विरोध कुशीक दवरून वेदांता कंपनीची मीन येरादारी सुरू. खण खात्याच्या परवान्याच्या आदाराचेर येरादारी. परवान्याक न्यायालयात आव्हान दिवपाची पिळगांवकाराच्या शेतकारांची तयारी. आनी आतां खबरो विस्तारात. राज्यात पावसाचो जोर आजुनूय कायम आसा. सोमारा मंडूळ वाठारांत घराची वणत कोसळून आवय आनी पुताक मरण आयलें. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी मातयेच्या ढिगाऱ्या पुंच्यान दोगांच्योय कुडी भायर काडल्यो. आयतारा उटंगाराच्या पावसाक लागून कुणय संरक्षण वणत कोसळून 3 कामगारांक मरण आयिल्लें. ते उपरांत सोमारा मंडूर वाठारांत घराची वणत कोसळून आवय आनी पुताक आक्ताक मरण आयलें. फाटल्या 2 दिसांत 2 कडेन कोसळिल्ल्या वण्टींनी 5 जाणांचो जीव घेतलो. ते भायर कितलेशेच कडेन झाडां पडून घरांचें लुकसाण जालां. जायते कडेन उदक तुंबून रावलां. न्हंयो बायो भरून व्हांवतात. सगळ्यां पयलू खरेंच दुख्खाची गजाल आसा की 2 जाणांचो जीव गेला. तुमकां खबर आसतली 2 दीस जाले कंटिन्यू पावस पडटा आनी खूब लोकांक खुबशे त्रास जाता. खूब जाग्यार उदक साठलेलें आसता, ते घरांनी उदक वयता. खूब जाणांचे आयज हांव दीसभर आयज थंयच भोंवता. लोकांच्या घरांच्यान झरी व्हांवलेल्या भशेन उदक व्हांवता. कित्याक लागून उदकाक वयपाक वाट ना. सो उदकाक वयपाक वाट नासल्या कारण ती घरांच्यान उदक भायर सरता. खूब जाणांची उदकान प्रोब्लेम आसा हो. सो तेंचोय हो प्रोब्लेम एक वर्स पयलो आमी गेल्ले थंय पळोवपाक. सो वणत हें जाल्लें, आमी तलाठी कडेन रिपोर्ट केल्लो, सगळें केल्लें, सगळें फॉर्मेलिटी केल्ली, पीडब्ल्यूडीची हेंवूय केल्लें. पूण आजून पर्यंत तेजे पयशे येयल्याक ना येयल्याक तेवूय आमकां खबर ना. कित्याक तलाठी कडेन विचारलां हांवें, तलाठी म्हणटा तांकां पयशे येयल्या ना ते आजून कळना. कित्याक पयशे डायरेक्ट तेंच्या अकावंटार हें जातात. आनी सेकेंड थींग म्हटल्यार आनी खूब खूब घरां आसतलीं अशीं की उदक येवन फुगल्या आसतलीं. सो सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता की आपली मातशी सांबाळून मातशें हें करात. तुमकां जर दिसता तुमी जर रिस्कान आसा तुमी इन्फॉर्म करात आमकां. तुमकां जर खंय सेफ्टी प्लेसीर व्हरपा आसल्यार आमी ट्राय करतले तुमकां हें करपाक, कित्याक तुमची लायफ इम्पॉर्टंट आसा. आयज एक दुखद इन्सिडंट जालो तो म्हणजे जेन्ना आमकां न्यूज गावली तो मंडूर गांवांत मिर्याभाट ह्या वाड्यार एक फॅमिली जी आसा तेंची जे भिंत आसा, म्हटल्यार मातयेची भिंत आसा ती कोलॅप्स जावन आतां जेन्ना हांगा आमच्या हेल्थ सेंटरान हाडलें तेन्ना कळोन येयलें की दोगांची डेथ जाल्ली आसा म्हणून. आनी खूब वायट गजाल, खूब दुखद घटना आसा जी आमच्या गांवांत घडलेली आसा आयज. आनी पळोवंक खरें म्हटल्यार अशें जावपाक जायनासलें, कारण जें आयज ह्या गांवांत जालां म्हटल्यार वांगडा 2 जाणां हें जावप म्हणजे तेजो आवय आनी भाव, हे दोगूय वांगडा, सायमनाचो आवय आनी भाव दोगांय वांगडाच हें जाल्लें आसा, एक्सपायर जाल्ली आसा. आतां ऑलरेडी सगळे फायरान सगळे येयल्ले आमचे, सगळे पंच मेंबर सगळ्यांनी तांकां काडली. बट काडली तेन्ना हांगा हाडसर म्हटल्यार ती दोगांय ह्या हितून नासली. बट खूब वायट दिसता आनी आमची तेंच्या फॅमिलीकूय एक खूब आयज सामकी दुकान घडलेलें आसा. आनी आतां पुलीस बीन सगळे येयल्ले आसा, तेंच्यांनी सगळ्यांनी ती हर्सन आसा ती येवपा आसा. ती येयले नंतर तांकां जीएमसीन आमी शिफ्ट करतले. जीएमसीन पोस्टमॉर्टम जाल्या नंतर मागीर बॉडी हँड ओवर करतले. आयतार आनी सोमारा गोंयांत पडिल्ल्या उटंगाराच्या पावसान खवदळ घालो. गोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून कितल्याशाच न्हंयांक हुंवार आयला. धरणांय पुराय भरल्यात. कितल्याशाच लोकांच्या घरांनी उदक भरलां आनी कितल्याशाच जाग्याचेर दोंगराची पालसणां कोसळ्यांत. जाल्यार कितल्याशाच गांवांनी गटरां सारकी उसपूंक नाशिल्ल्यान उदक तुंबून रस्त्यार पावलें. कांय कडेन घरांचेर तशेंच पार्क केल्ल्या गाडयांचेर झाडांचे खांदे पडून व्हड प्रमाणांत लुकसाण जालां. Bureau report, Gomantak TV. फाटल्या 24 वरांत राज्यांत 9.26 इंच पावसाची नोंद जाल्या. 1 जून ते 7 जुलय मेरेन गोंयांत 57.67 इंच पावसाची नोंद जाल्या. गोंयांत आतां मेरेन पडिल्लो पावस पळयलो जाल्यार सरासरी परस 23% चड पावसाची नोंद जाल्या. आयतारा उटंगराच्या पावसान गोंयांक शेपलावन काडले. ताचो सगळ्यांत चड फटको राजधानी पणजेक सोंसचो पडलो. आयज सकाळी हवामान खात्यान जारी केल्ले आंकडेवारी प्रमाण फाटल्या 24 वरांत पणजे 360.8 मिलीमीटर पावस पडलो. काल गोंयांत नोंद जाल्लो पावस ह्या सिजनांतलो सगळ्यांत चड पावस आशिल्लो. फाटल्या 24 वरांत गोंयांत सरासरी 336 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाली. ह्या सिजनांत हाचे आदीं 8 जुनाक 96 मिलीमीटर पावस पडिल्लो. गोंयांत आतां मेरेन एकूण 1465 मिलीमीटर म्हटल्यार 57 इंच पावसाची नोंद जाल्या. सरासरी परस हो पावस 23% चड आसा. काल गोंयांत पावसान कंप्लीट झोडपून काडलें. इतलो पावस गोंयांत पडलो आनी हेवी पावस आशिल्लो. आनी आयज आमी रावताले की कितलो पावस रिकॉर्ड जाला हें पळोवपा खातीर. आयज सकाळीं IMDची फिगर्स आयली आनी त्या फिगरा प्रमाणे सगळ्यांत चड पावस पडला तो पणजे शहरान. रिकॉर्ड पावस म्हणपाक शकता आमी. 360 mm इन 24 आवर्स इतलो पावस पणजे आनी लागसारच्या एरियेन भितर पडलो आनी हो आमी रिकॉर्ड म्हणपाक शकता. आनी ताजे फाटोफाट आमी जर फिगर्स पळयत जाल्यार हो चड पावस काल पडला तो मॅक्झिमम पावस नॉर्थ गोवान भितर चड पडला आनी सावथ गोवा कंपेरेटिवली कमी पडला. कारण पणजे सगळ्यांत चड पडला. ताजे नंतर आतां ओल्ड गोवा 333 mm पावस ओल्ड गोवाक पडला. मागीर तिसरो नंबर येता म्हापश्यां 297 mm पडला पावस पडला आनी मागीर पेडण्या 245 mm पावस पडलो. सो अशे तरेचो हेवी पावस ह्या ह्या एरियांनी नॉर्थ गोवाच्या एरियांनी पडला आनी सावथ गोवा कंपेरेटिवली कमी आसा. कारण सगळ्यांत कमी पावस काल पडला तो केप्यां 175 mm पावस, फोंड्या 190 mm पडलो आनी काणकोण 190.6 mm आनी मडगांव 206 mm पावस पडला. सो हो हे सावथ गोवाची सेंटर्स आसा थंय कंपेरेटिवली कमी पावस पडला. हो पावस फाटल्या 24 वरान म्हणजे काल 8:30 सकाळचे 8:30 ते आयज सकाळचे 8:30 ह्या दरम्यान जो रिकॉर्ड केला तो पावस आसा. आनी एवरेज हाजी काडली जाल्यार 236 mm पावस गोंयची एवरेज आसा काल 24 वरान रिकॉर्ड जाला. आनी ही एवरेजीचे नंतर हो रिकॉर्ड पावस, कारण हाजे पयलीं ह्या सिजनान मॅक्झिमम जो पावस पडिल्लो तो 96 mm पावस पडिल्लो जो 8 जुनाक पडिल्लो. Bureau report, Gomantak TV. आयतारा पडिल्ल्या उटांगराच्या पावसाक लागून मालपें न्हंयबाग आनी धारगळे राष्ट्रीय महामार्गाचेर 66 डोंगराचे पालसण कोसळ्ळें. पालसण कोसळ्ळें तेन्ना रस्त्यार कोण नाशिल्ल्यान मोठो अनर्थ टळ्ळो. पालसण कोसळिल्ल्यान एके वटेनची येरादारी बंद आसा. आतां पावस सोंपा मेरेन एके वटेनचो रस्तो येरादारी खातीर बंद दवरतले अशें आमदार प्रवीण आर्लेकर हाणें पळोवणे उपरांत सांगलें. मजगतीं सोमारा मालपें न्हंयबाग राष्ट्रीय महामार्गाचेर काँग्रेस फुडाऱ्यांनी पळोवणी केली आनी MVR कंपनीक ब्लॅक लिस्टान घालपाची मागणी केली. 15 दीस पयलीं तो ऑलरेडी हे वॉल पडलेले तेन्ना सांगलेले कितें हो रोड डायवर्ट कर म्हणून, पूण आजुनूय तो डायवर्ट करूंक ना तेंच्यांनी. पूण आयज खूब म्हाका दिसता कोण लोक हे सायडीन पास जातात, चडशे लोक ह्या रोडासून वयताले आनी कोणाकूच देवान हें केलें कित्याक कोणाकूच हांगासर हट जावंक ना. आनी जे पळय हें कन्स्ट्रक्शन आयज MVRान केल्लें आसा तेजी आयज ही दशा हांगासर आमच्या हांगासर पेडण्यान दिसता. कित्याक ज्या टायमार हे वॉल बांदताले त्या टायमार हांव येवन इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तांकां ऑलरेडी हांवें सांगलेलें कितें हे जे पळय वॉल रिटर्निंग बांदता पळय ते तांकां सफिशंट, कित्याक ते थिकनस तेजे सफिशंट नासले तेन्ना ऑलरेडी तांकां इंटिमेशन हांवें सगल्या इंजिनियरांक सगल्या एक सगल्यांक दिल्ले, पूण तेंच्यांनी तें आयकूंक ना आनी तेंच्यांनी जें काम आयज केलां पळय ती हेजी हालत आयज हांगासर आमकां पेडणेकारांक लोकांक हें दिसता. आनी ज्या टायमार तांकां सांगलेलें त्या टायमार तेंच्यांनी हें आयकनासतना आयज हें केलें पळय तें आयज आमकां लोकांक हें भोगचें पडटा. तेका लागून हांव MVRाक तशेंच आयज आमचो PWD minister, आमचो CM, आमचो चीफ मिनिस्टर आयज तेज्या हातीन हे PWDचे जाता इतले फास्ट तेणी म्हाका दिसता ही वॉल आहा पळय ही वॉल सगळीच रिटर्निंग वॉल आहा पळय ती सगळीच वॉल म्हाका दिसता डिमॉलिश करून ताका थिकनस बरी दिवन आनी ती दुसरी वॉल बांदपाची खूब स्पॉन्डलिसीस जातली अशी आज परिस्थिती आसा ह्या रस्त्याची. म्हाका दिसता सगळो कॉस्ट ताज्या MVRा कडल्यान घेवपाक जाय, ताजे कडल्यान वसूल करपाक जाय आनी हाका इमिजिएटली पयलीं ब्लॅकलिस्ट करचो. आमी काल मागणी केल्ली की ह्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर FIR जावपाक जाय आनी मुख्यमंत्र्या कडेन मागता कित्याक ह्या नॅशनल हायवेचो project under the supervision of PWD of the state of जेन्ना बांदले हे 1-2 म्हयन्यान कित्याक 3 म्हयन्यान कित्याक हें जाता. आनी आमचे जे बाब जितेन आशिल्ले तेणे एक सांगलेलें की बाबा this is not safe, हे AEJ हे सगळे हे कोमिनात जाय आनी हेंकां हेंचेरूय इन्क्वायरी जावपाक जाय. सस्पेंड मंत्रिमंडळ फेरबदल बीन कांयच जावपाचें ना. सद्याक आमी विधानसभा अधिवेशनाचेरूच लक्ष केंद्रीत केल्ल्याचें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत फाटल्या सप्तकांत दिल्ली गेल्लो. मुख्यमंत्र्याचे दिल्लीवारी उपरांत मंत्रिमंडळ फेरबदलाची चर्चा रंगिल्ली. आयज हे विशीं पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान मंत्रिमंडळ फेरबदलाची चर्चा भायर आयली. मिनिस्टरांच्या बरोबर उलयता आसतना पूर्णता एसेंब्लीत आमकां आनी जें कितें कामकाज उरलां किंवा आमचें बजेट जें आमकां पूर्ण बजेट पास करून घेवपाचें आसा ताजेरूय डिस्कशन्स जालें. सप्लिमेंटरी डिमांडा खातीर कोणाची कितें गरज आसा तेंच्यांनी सप्लिमेंटरी कितें कितें घालपाक जाय तें जालें, तेजेर हें जालें. वेगवेगळीं बिलां जीं येवपाचीं आहा पळय न्ही, स्टॅम्प ड्युटी बाकीचें सगळें appropriation bill, good and service J government of इंडियाचो ऑर्डिनन्स जे आमकां हांगासर पास करचें पडटा पळय न्ही ताजेर डिटेलान डिस्कशन्स जालें. ह्या सगळ्या हेजेर आमदारांनी आनी मंत्र्यांनी बी वेगवेगळ्या आपआपल्या डिपार्टमेंटाचे विशय मंत्र्यांनी डिस्कस केले. ताजेर एकंदर फुडें कशें वचपाचें हेजेर स्ट्रेटजी प्लॅनिंग करून वेवस्थीत रित्या आयची मिटींग मंत्र्यांच्या बरोबर जाली. मुखावेल्या विधानसभा अधिवेशनाचे फाटभुंयेर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सोमारा आमदार आनी मंत्र्यांची जोड बसका घेतली. हे बसकेत विधानसभा अधिवेशन दोळ्यासामकार दवरून जायत्या विशयांचेर चर्चा केल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. सद्याक मंत्रिमंडळ फेरबदल बीन कांयच जावपाचें ना अशेंय ताचें म्हणणें. आमदारांच्या बरोबरूय बी म्हणजे तांचे क्वेशन्स हाजेर आनी कितें घालचें हाजेर डिस्कशन जालें. तांचे बाकीचे डेवलपमेंट आनी हाजेरूय बी तांचे डिस्कशन्स आनी एकंदर इंटर डिपार्टमेंटल बाकीचे सगळे इश्यूज रिजॉल्व करपा खातीर आयज एसेंब्लीच्या दृश्टीन प्रिपरेशनच्या दृश्टीन जाल्ली मिटींग आशिल्ली. आमदारांच्या मिटिंगेक आमी सहसा तांकां आफयता, ते हरशीं आफयता. आमी वेगळी मिटींग घेताली एक एकदां इंडिपेंडंट MLAचे, पण आज इंडिपेंडंट MLA हांवें आमच्या MLAच्या मिटिंगेच्या बरोबरूच आपयली. एक गजाल आत्तां फक्त एसेंब्ली होच फोकस आसा, रिशफल बीन कांयच जावपाचें ना ओके, जो पर्यंत आमी एसेंब्लीचेर सगळ्यांनी कॉन्सन्ट्रेट केला, एसेंब्लीचो कामकाज हाताळप हाजेरूच लक्ष आसा. Bureau report, Gomantak TV. आसगांवचे घर मोडपाच्या प्रकरणांतली मुख्य दुबावीत पूजा शर्माच्या अटकपूर्व जामिना वयली सुनावणी आयज पुराय जाली. प्रधान सत्र न्यायालयान जामिना वयलो निकाल 10 जुलय मेरेन राखून दवरला. आसगांवचे घर मोडपाच्या प्रकरणांतली मुख्य सूत्रधार पूजा शर्माच्या अटकपूर्व जामिनावेली सुनावणी सोमारा पुराय जाली. घर मोडपाच्या प्रकरणाचो तपास स्वतंत्रपणान जायना, पूजाक अटक जावची हाचे खातीर राजकीय हस्तक्षेप जाला, ताका लागून तिका अटकपूर्व जामीन मेळचो असो युक्तिवाद पूजा शर्माच्या वकिलान फाटले सुनावणे वेळार केल्लो. घर मोडपाचे घडणुके फाटल्यान पूजा शर्माच मुख्य सूत्रधार आशिल्ल्याचें दिसून येता, ताका लागून तिची पुलीस बंदखण गरजेची आशिल्ल्याचो युक्तिवाद सरकारी वकिलान केलो. तशेंच कोर्टाची ऑर्द नासतना भायल्या भायर घर कशें कितें मोडूं येता असो प्रस्न उप्राशीत आगरवाडेकार फामिलीचे घर मोडपाचो प्रकार पुरायपणान बेकायदेशीर आशिल्ल्याचें सरकारी वकिलान कोर्टाक सांगलें. Today he gave his rejoinder and he argued in reply and I filed my rejoinder. Matter is listed for orders day after tomorrow in the afternoon. They were entered into by my client. But let them interrogate me. I am saying give me protection. Let them ask whatever they want. I will, my client will answer. इतले मजगती आसगांव पंचायतीन प्रदीप आगरवाडेकाराच्या घराची पळोवणी केली. घर दुरुस्तेक हरकत घेत 3 जाणांनी हे विशीं पंचायती कडेन कागाळ केल्ली. ते प्रमाण ही पळोवणी केल्ल्याचें सरपंचान सांगलें. आमच्या आसगांव पंचायतीन कंप्लेन येयल्लें आनी कंप्लेन आसले एक काशिनाथ शेटये, दुसरो आसलो आमचो डेजमंड आल्वारीस आनी तिसरो आसलो आमचो कोरवरसून कृष्णा पंडीत. तेंच्यांनी कंप्लेन घातलेले तिगांयनी आनी कंप्लेन अशें जावन आसलें की जे पूजा शर्मान जे इलिगल हावस डेमोलिशन केला तेजेर एक्शन जावची आनी प्रदीप अगरवाडेकर आनी तेजी मिसीस आहा जी रुचा अगरवाडेकर तांकां कसलेंच रिपेर करपाक लायसन्स दिवचें न्हू म्हणून. तेन्ना आमी सेम लेटर आमचे पंचायत बॉडी मिटिंगेक प्लेस केलें आनी एक सगळे मेंबरांनी एक रेजोल्युशन पास केलें की तेचें आमी जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन करचें एलोंग वीथ बी डी ओ. तेन्ना आमकां हांगा आमचो बी डी ओचो officer technical officer Krishna Gadekar आमकां येयल्लो आहा. तेणेन सगळे घराचे स्ट्रक्चर जे आहा तेचें इन्स्पेक्शन केल्लें आहा. Bureau report, Gomantak TV. पक्षाच्या आदेशा प्रमाण हांवें मंत्रीपद सोडलें. आपूण केन्नाच बंडखोरी केली ना. कोणाक कितें दिवप तें पक्ष थारायतलो. मुखेलमंत्री पदाची संद दिल्यार ती स्विकारपाची आपली तयारी आसा. कित्याक तर म्हजी क्षमता आपूण सिद्ध केल्ल्याचे आमदार आनी आदलो मंत्री निलेश काब्राल सांगता. मंत्रिमंडळ फेरबदलाचेर काब्राल उलयतालो. तुमचें नांव स्पीकर बी अशें जातलो बी म्हणून कितें येता? पयली सुवातेर हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो. हांव पयलींच्यान मेंटेन करता. आमी केन्ना बंडखोरी करूं ना, कांय करूं ना. बंडखोरी म्हणल्यार म्हणजे सोडून परतून इंडिपेंडंट रावन पार्टी कॅन्डिडेट उडोवन हें असलें कितें करूं ना. पार्टी डिसायड करतली कितें करपाचें. पार्टीन रिक्वेस्ट केलें, ते 8 जाणां भितर घेवपाक तेका प्रॉमीस केलें, रिजायन जालो. फुडें जें आसा आमचो सी एम पळयतलो, पार्टी अध्यक्ष सनाडे पळयतलो, सेंट्रल पार्टी लिडर पळयतलो, तेजें आनी कितें उलोवपाचें. तुमी वाचता तुमचें नांव स्पीकर जातलें बी अशें? तुमी प्रेस भाव हाडटा, म्हजे प्रेस भाव भयणी आसा न्हू, भाव म्हणटले जायना, तुमी हाडटा तें वाचता. म्हाका ज्यो गोश्टी खबर आहा ते म्हाका मागीर कळटलें, तुमकां पयलीं कळटा, तुमी म्हाका सांगपा अशें. पूण अचानक सोशल मिडियाचेर तुमचे समर्थक सुद्दां आसा. पळय म्हजे समर्थक, पळय हांव लोकांक केन्ना मिटींग घेना म्हजे बद्दल. इवन हांव रिजायन जाल्लो तेन्ना तुमी कवर केलें. हांवें लोकांक रिक्वेस्ट केल्लें की ह्यो गोश्टी जायना. पॉलिटिक्सां भितर पार्टी जी आसा सांगता तें करपाक जाय आनी ह्यो ज्यो गोश्टी करपाक जाय. आतां म्हजी एफिशियन्सी कितें आसा लोकांक खबर आसा. जबाबदारी दिली जाल्यार घेवपा रेडी आहा. आतां कित्याक घेवचो? फाल्यां सी एम बी जबाबदारी घेतल्यार ती घेतलो हांव. तेजें कितें तेजें कांय ना, तें पार्टी डिसायड करता. हांव प्रमोद बाब बरो न्ही अशें म्हणना, तूं म्हटलें म्हणून म्हणटा फाल्यां तेजेर छापा. म्हाजें सांगपाचें कितें आहा की फाल्यां कसली जबाबदारी दिली ती घेवपाक हांव फाटीं फुडें करचो ना. उटांगराच्या पावसाक लागून पुराय गोंयांत रस्ते खचपाच्यो तशेंच पालसणां कोसळपाच्यो घडणुक्यो घडतूच आसात. सोमारा सकाळीं उसगांव ते वाळपय वचपी मुखेल रस्तो खसलो. गांवकरवाडो वाठारांतलो नवीनूच हॉटमिक्स केल्लो हो रस्तो खचिल्ल्यान ह्या रस्त्या वयल्यान जावपी येरादारी बंद केल्या. तशेंच येरादारी दुसऱ्या वाटेन वळयल्या. हो रस्तो बेगोबेग दुरुस्त जावचो म्हणून संबंदीत खात्याक कळीत केला अशी म्हायती उसगांव पंचायतीचे पंच वांगडी रेश्मा माटकर हांणी दिली. अचानक सकाळी फुडें दोनूय सायडीन हें जालें, डॅमेज जाली. दोनूय सायडीन गेली तरी बरी कदंबा येताली. कदंबा अशी बेंड जाली म्हणून आमचो शेजारी तेणी पळयलें आनी हांगा येवन पळयत जाल्यार सगळें पोंदा गेल्लें आसा आनी गेली कित्येक वर्सां म्हणजे 80 वर्सां मायज आसतली हेका पुलाक. पूल म्हणजे पूल आसता हांगासर आर्क आनी आतां ते हॉटमिक्स केल्लो न्हू हें करून, पूण तेंच्यांनी पोंदाक पळोवंक ना तें कितें जालां तें. लोखण बी तशें कांय वापरना? लोखण कांय ना, चिऱ्यांनी काडलेलो आसा तो पयलीं. आतां ट्राफीक टोटल बंद आहा? हय, ट्राफीक डायवर्ट केला खंयच्यान आनी ती सायडीनसून आतां म्हळ्यार गांवांतल्यान? हय, म्हळ्यार व्हडली गाडी व्हरपाक मेळना? ना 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 मेळना. केन्ना पर्यंत रिपेर करपाक म्हणून सांगलां तुमकां? आतां पळय आतां कितें तेंच्यांनी पळोवन गेल्या न्हू, चडान चड बेगीन तेंच्यांनी करपाक जाय, नाल्यार म्हणजे हो मेन रोड न्हू हो हांगासून वाळपय, उजगांव टू वाळपय. म्हळ्यार व्हडली गाडी येयल्यान गांवांतल्यान वचपाक मेळपाना? ना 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 ना, ती सायडीन रोड मातसो बारीक, जोपर्यंत रोड सारको येना तोपर्यंत वाहतूक बंद येवटी. हय हय बंद. उजगांव ते वाळपय वयता त्या रोडार गांवकारवाडा हांगा आसा, ज्या जाग्यार रस्तो मदोमद खचला संबंद. पूण जेन्ना सकाळी 7:30 वरांचेर ही घटना घडली, कदंबा गाडी हेवटेन पासार जाली, ती अशी तशी बँड जाली आनी तेन्ना लोकांक कळ्ळें की हांगा कितें तर जालां म्हणून. मागीर हांगा स्थानीक पंच रेश्मा मडकर येयली, तिणें हांगा परिस्थिती पळयली आनी रस्तो वाहतुकीक बंद दवरिलो. आनी जो रस्तो खचलेलो आसा त्या जाग्यार पयलीं हांगा आर्क आशिल्लें, म्हणल्यार साकोसो आशिल्लो आनी तेजे वयल्यान हेंच्यांनी कांय ते पोंदा लोखण बी कांय वापरनासतना चिऱ्यांनी बांदून काडून तो रस्तो केल्लो आसलो. निश्काळजीपणान बेजबाबदारपणान हो रोड तयार जाल्लो. त्या आर्काचेर जवळ जवळ ते लोखण आसपा जाय आशिल्लें, तशें कांयच ना. तेन्ना तो सबंद भितर गेल्लो आसा रोड आनी वेरी डेंजरस आसा. तेन्ना हांगा अवजड जी वाहतूक आसा ती टोटली बंद दवरल्या, बारीक स्कुटर सुद्दां टोटली बंद दवरिल्या आनी जी वाहतूक वाळपय वचपा खातीर लोकल बारीक गाडयो तांकां गांवांतल्यान वाट दिल्या वचपाक आसा, गांवांतल्यान एक सायडीच्यान वचपाक मेळटा आनी हेवी गाडी आहा ते वचोंक मेळना. तेन्ना जो पर्यंत रस्तो सारको येना तो पर्यंत हेवी गाडयेक हेवटेन पासार जावपाक मेळपाना. जेन्ना रोड सारको जातलो तेन्नाच हेवी गाडी वयतली. गोमंतक टीव्ही खातीर उजगांव गांवकारवाड्यांतल्यान एकनाथ खेडेकर. पिळगांवच्या शेतकारांचो विरोध आसलो तरी मिनाची येरादारी करपाचो वेदांता कंपनीचो मार्ग तुर्त मेकळो जाल्लो आसा. खण खात्यान दिल्ल्या परवान्याच्या आदाराचेर कंपनीक येरादारी करपाक मेळटली. मजगतीं खण खात्यान दिल्ल्या परवान्याक न्यायालयांत आव्हान दिवपाचो निर्णय पिळगांव कोमुनिदाद आनी शेतकारांनी घेतला. वेदांता कंपनीच्या मिनाचे येरादारीक पिळगांव कोमुनिदाद आनी शेतकारांचो खर विरोध आसा. मिनाच्या येरादारीचो रस्तो ही आमची मालमत्ता आसा असो दावो कोमुनिदाद आनी शेतकार करतात. मिनाच्या येरादारी खातीर शेतकारांनी रस्त्याचेर निर्माण केल्ले अडथळे वेदांतान मोडून शेतकारांनी परत उबे केल्यात. शेतकारांनी मायनिंग कंपनी मदलो हो वाद उपजिल्लोधिकारी तशेंच पुलिशे मेरेन पावला. ह्या वादाचेर तोडगो काडपाक सोमारा दिवचलच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यान आपल्या कार्यालयांत खासा बसका आपयल्ली. हे बसकेंत वेदांता कंपनीचे अधिकारी, पुलीस अधिकारी हांचे सयत कोमुनिदादीचे वांगडी आनी शेतकार हजर आशिल्ले. हे बसकेंत वेदांताच्या अधिकाऱ्यांनी आपलें म्हणणें मांडटना पिळगांव सारमानस रस्त्यावेल्यान मिनाची येरादारी करपाक खण खात्यान परवानो दिल्ल्याचो दावो केला. दुसरे वटेन 2 म्हयन्यां भितर कोमुनिदाद आनी शेतकारांचो प्रस्न सुटावो करपाचें उतरय अधिकाऱ्यांनी दिलें. आमी सॅटर्डेच्यान ट्रान्सपोर्ट बंद केल्लो because of the SOP J follow जायना आनी ओनरशीप डॉक्युमेंट. तेन्ना आयज डेप्युटी कलेक्टरान आमकां रिवील केलें की हो जो ट्रान्सपोर्ट केला as per the transit permit issued by DMG, director of mines and geology. So आमी तांकां रिक्वेस्ट केली की ते आमकां ती रूट परमीट दिया म्हणून. ती रूट परमीट आतां तांकां डेप्युटी कलेक्टराक मेळ्ळा आनी डीएमजीचो रिप्रेझेंटेटीव आतां सकाळच्यान येता पूण तो आजून पावून केन्ना पावतलो म्हाका खबर ना. सो डेप्युटी कलेक्टरान सांगलां की तुमकां जर हाजेर कितें जर प्रॉब्लेम आसा, रूट ट्रान्झीट परमीट दिला ताजेर जाल्यार तुमी लिगल रेमेडीज वचूं शकता. अदरवायज वेदांताक तेंच्यांनी इन्स्ट्रक्शन दिलां की नेक्स्ट 15 डेजा भितर हे जे कितें इश्यूज आसा ते इश्यूज रिजॉल्व करात, ओनरशीप डॉक्युमेंट कितें आसा ते आमच्या मुखार हाडात आनी 15 दिसांनी नेक्स्ट मिटींग जातली. मीन वायल जर ट्रान्सपोर्ट स्टार्ट करता जाल्यार we have the liberty की ताजो जो लिगल हें आसा, रेमेडी आसा, तेंच्यांनी जें परमिशन दिलां तें चॅलेंज करपाक आमकां सिवील कोर्टान वचपाक आमकां कांय ऑब्जेक्शन ना, आमी तें वचूं शकता. आमी आतां बाकीच्या विलेजसा वांगडा उलयतले आनी if required जाल्यार आमी कॉम्पिटंट जो नेशनरी कोर्ट फोरम आसतलो आमकां तो रेमेडी यूज करून हे डीएमजीन जे इशू केला ते आमी चॅलेंज करूंक शकता असो आमकां एक तेंच्यांनी आतां एक एमिकेबल सोल्युशन काडलां. कंपनीन ऑलरेडी परमिशन घेतली आहा कंपनी एसीचे वगैरे कशी घेतली तेंच्यार एक डावट आसा, तेजेर आमी ऑफिसीन मागीर चॅलेंज करता. त्या कारणा खातीर तो मायन आडोवंक शकना, तेजें ऑपरेशन जावं तो आडोवंक शकना, तेणें आमकां कळोवन दिलें. तर आमी तेणें आतां आमकां जेन्ना वेदांता कडल्यान आमकां टायम घेतला, आमकां कितें कॉम्पन्सेशन आहा, आमचे कितें डिमांड्स आहा ते सॉल्व करपाक. तर एक तेणी एक 2 म्हयने भितर कितें करता म्हणून कितें आमचे कितें इश्यूज आहा ते सॉर्ट आवट करता. तेंच्यांनी आमच्या कडेन टायम बी थोडे 2 म्हयन्याचो टायम मागलेलो आसा आनी 15 दिसांनी परत आतां 25 तारखेक आमची परत मिटींग दवरल्या तेंच्या. आमी तांकां सांगलेलें की तुमी आमचे प्रॉपर्टी कशें एन्क्रोच केलें, कशें तुमी एंट्री केली, आमचे प्रॉपर्टी तुमी एंट्री करपाक अधिकार कोण दिलो. तर ते आमकां सांगता कितें की तें तांकां ECG central गव्हर्मेंटान दिल्लेली आसा आनी तेज्या माध्यमांतून तांकां जी पळय आमची डायरेक्टर ऑफ मायन्स हेंच्या कडेन आमी ऑलरेडी मिटींग मागल्या, फुडले मिटिंगेक ते येतले आनी तांकां आमी विचारलेलें डेप्युटी कलेक्टराक की तांकां कोण दिली EC जी आमचे आमचे प्रॉपर्टी आमच्या शेतांतून तांकां आमचे टेनंट प्रॉपर्टी आसा तितून तांकां कोणी परमिशन दिलें. तेन्ना तेंच्यान तेंच्यान उत्तर ना जालें आमकां, डेप्युटी कलेक्टर उत्तर ना. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. हे आशिल्लें गोमंतक टुडे बुलेटीन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.